नमस्कार इश्टांनो. परीक्षा आयली म्हणटकर भुरग्यांचो बोवाळ, पालकांचो बोवाळ, बोवाळ बोवाळ बोवाळ, ताण तणाव इतलेंच फक्त. म्हाका अशें जाता, म्हाका तशें जाता, हेंच कानाचेर आयकूंक येता आमच्या. अशा वेळाचेर आमकां अशें दिसलें की ह्या विशयाचेर आमी उलोवपाक जाय. हांव योगिनी आचार्य आनी म्हज्या सांगाताक आसा दोतोर राजेश धुमे, जे सायकॅट्रिस्ट, जाणी कितलेशेच भुरग्यांचें मार्गदर्शन केलां, पालकांक मार्गदर्शन केलां आनी जायत्यो केसी हाताळ्ळ्यात. नमस्कार दोतोर. नमस्कार योगिनी. परीक्षेचो बोवाळ आनी सगळ्यां कडेन टेन्शन. हें एक्झॅक्टली टेन्शन म्हळ्यार कितें अशें दिसता तुमकां? टेन्शन आनी तणाव हो एक नॉर्मल परिस्थिती. म्हणजे खंयच्याय मनशाक कितेंय जर तर कार्य करपाक जाय जाल्यार मेंदू आनी शरीर दोनी तयार आसपाक जाय. म्हणटकीच हें जें आमी स्ट्रेस म्हणटात किंवा तणाव म्हणटात तो दोन प्रकारचो आसता. एक म्हणटा तो नॉर्मल तणाव. आतां तुमी म्हणटले की तणाव आनी नॉर्मल हो आनी कसो? म्हणजे पॉझिटिव्ह स्ट्रेस बी. एक्झॅक्टली, ताका यूज स्ट्रेस म्हणटात आमी. यूज स्ट्रेस. आनी दुसरो जो तूं तणावाची गोश्ट करता ताका डिस्ट्रेस म्हणटात. म्हणजे ज्या तणावा खातीर मानसीक दृश्ट्या आनी शारिरीक दृश्ट्या त्रास उत्पन्न जाता तेन्ना त्या स्ट्रेसाक डिस्ट्रेस किंवा तूं नॉर्मल भाशेन टेन्शन आयलां म्हणटा. बरोबर. म्हणजे नेमकें जाता कितें? आतां बारीक सारीक जर पळोवंक गेल्यार एजामीचें शिक्षण, आयचे शिक्षणाची पद्दती, मार्काचे कडेन धांव, एडमिशनाचे प्रॉब्लेमां, हो कट ऑफ डेट, तो कट ऑफ डेट, हे कट ऑफ मार्क, ते कट ऑफ मार्क, मार्का खातीर शिक्षण, स्वताच्या उदरगती खातीर शिक्षण हें कुशीन पडलां आनी मार्का फाटल्यान भुरगीं धांवतात. तांच्या फाटल्यान पालकां तांकां धांवडायतात आनी वांगडाय धांवतात. म्हणजे हें सामाजीक एक वेगळेंचशें विचित्र सिट्युएशन जावन पडलां की तुका जर तर अमके प्रमाणे मार्क मेळ्ळे ना जाल्यार तूं अमके अमके कडेन प्रतिश्ठीत लायफ जगचो ना किंवा तुका त्या प्रमाणे एम्प्लॉयमेंट किंवा तुजें काम मेळचें ना. म्हणजे जीव तोड अशें त्रास तुवें काडपाक जाय. आतां जीव तोड त्रास काडपी एक मनीस आनी जीव तोड त्रास काडपी दुसरो मनीस, हातूंत दोन फरक आसतलो, स्वभावान तर फरक आसतलो. तर एक भितरो मनीस जो तणाव घेता नॉर्मल गोश्टीचो, शिक्षण नॉर्मल अशें धरया, आनी एक नॉर्मल मनीस टेन्शन तणाव घेता शिक्षणाचो, हातूंत फरक आसतलो. बरोबर. ताज्या फाटल्यान जर तर भियेल्ली आवय किंवा नर्वस बापूय आसलो जाल्यार ताजो तणाव पळय आसा तो ताजो स्वताचो तणाव, त्या भायर आवय बापायचो तणाव ताका जोडलो जाता. हाजे खातीर जें भुरग्यान शिकिल्लें सवरलेलें कितें आसता, समजल्लें नाशिल्लें आसता, जेन्ना मनीस भुरगो तणावान येता ताका तें पेपराचेर उतरुवपाक कठीण जाता. बरोबर. हय, ताका लागून आमी कितलेशेच फावटी पळयतले की परीक्षेच्या वेळार तांकां ओंकारे येतात, घुंवळ येता. वकारे येतात, घुंवळ येतात, स्वास घेवपाक त्रास जाता, परते परते मुतूंक जाल्ल्या भशेन जाता, पोटान वळिल्ल्या भशेन जाता, ब्लँक जालो, हांव ब्लँक जालो, म्हाका कांय येना गे अशें उलोवप जाता. खरें तें, कित्याक जेन्ना इतली स्ट्रेस आंगान भरता तेन्ना मायंड तुजें ब्लँक जाता. तुका शारिरीक दृश्ट्या आनी मानसीक दृश्ट्या प्रोटेक्ट करपाक मायंड ब्लँक जाता. त्या गोश्टीचेर तर तूं चड विचार करशी जाल्यार तूं कॉलेप्स जावंक शकता. हय, आनी खूब फावटी अशें लक्षान येता की भुरगीं रातभर शिकता आनी न्हिदय बी ना, आनी मागीर दुसऱ्या दिसा तकली दुखता अशें म्हणटा. किंवा हांवें अशें आयकलां की एकटो भुरगो रातभर शिकलो आनी मागीर ताका जी न्हीद लागली ताका इतली न्हीद लागली की ताका जागूच आयली ना आनी ताजो त्या दिसाचो पेपरूच गेलो. म्हणजे एग्जामी जश्यो लागीं पावता तशें शिक्षणाचेरूय जरी भर दिवचो पडलो जाल्यार न्हिदेचेर, खाण्याचेर, पिण्याचेरूय भर दिवपाक जाय. कित्याक शिकलो भुरगो एक 8 वरां आनी रातभर जागरण करपी, 8 वरां न्हिदून भुरगो एग्जामीक वता, तो एग्जामीक बरो बरोवंक शकता. आनी जो भुरगो 16 वरां न्हिदनासतना जागरण करून जो काम करता तो भुरगो कितपत बरोवंक पावतलो आनी कितलेशें बरयतलो, ताका बाबड्याक दिसतलें की आपणें बरयलां म्हणून. हांगा आनी एक म्हणजे पेरंट्स कंटिन्युअसली प्रेशरायज करता की आमी जें मेळोवना तें तुवें आतां मेळोवपाक जाय. तर खंय तरी आपले जे अपेक्षांचे वजें आसा ते भुरग्यांचेर लादले वता. खूब कडेन अशें घडटा की न्ही आमी बाबा ताका दोतोर जावं अशें म्हणना, पुणून घरा डिस्कशनां चलता ती कशी लिपिल्ली डिस्कशनां.
म्हणल्यार आरे रे, आज जर तर आमगेर कोणी दोतोर आशिल्लो जाल्यार आज्याक मातशें बेगीन ट्रिटमेंट मेळटलो आशिल्लो. आसूं पळोवया जाल्यार जालो. हय. म्हणटकीर ते 12वेक बशिल्ल्या भुरग्याक हें जर तर आयकलें जाल्यार नकळत ताजेर प्रेशर आयिल्ले भशेन जाता. कित्याक तें इमोशनल दृश्ट्या तुवें म्हणलां. त्या पालकांक आतां विचारलें, आगो तुवें ताका कितें म्हणिल्लें बी? ना ना ना, आमी तशें म्हणना, आमकां खबर आसा भुरग्याचेर प्रेशर बिशर घालूंक जायना म्हणून. सायड प्रेशर म्हणटा तो वेळ भुरग्यांचेर येवंक शकता. आनी ह्या परिस्थितीन जेन्ना भुरगो आन्सर करता तेन्ना एग्जामीचेच स्ट्रेस आसता आनी रिजल्ट खूब्ब कडेन आपल्या हातान नासता. तुज्या हातान फक्त कार्य करपाचें आसता, शिक्षण मेळोवपाचें आसता. शिकिल्ल्यो गोश्टी पेपरान बरोवन तातूंत कितले बाबा आपूण ह्या सब्जेक्टान प्राविण्य आपणें मेळयलां हें तुजे मार्क तुका दाखयतात. इतलोच एग्जामीचो अर्थ आसता. एग्जामीचो अर्थ जीवन मरणाचो केन्नाच नासता. बरोबर. पूण भुरग्यांक ज्या पद्दतीन ते शिकतात आनी ज्या पद्दतीन मार्काची धांवपळ चल्ल्या थंय तांकां दिसता कितें की हें आपूण मेळना जाल्यार आपूण शेणलो, आपूण सामको जगान रावपाचे लायकीचो ना. शिकपी भुरगो तितलोच मायेचो आसता जितलो न शिकपी भुरगो आसता. हें जें शिक्षण आसा तातूंत प्राविण्य मेळयतलो हें कित्या वयल्यान? त्या भुरग्याक वेगळो कसलो टॅलंट आसूंक शकता, स्पोर्ट्सान आसूंक शकता, म्युजिकान आसूंक शकता, कलेन आसूंक शकता. पूण सेट आमचो पॅटर्न आसा तातूंतच कित्याक? आनी ते टॅलंट जर तर नाशिल्लो भुरगो फाल्यां तुवें 12वेक 10वेक पुश करून बसयलो, ताजें आउटकम कितें जातलो हें आवय बापायक आनी पालकांक कळूंक जाय. म्हणटकीच पालकांनी 10 वर्सां तुका जें आसा शिक्षणाची आनी फुडलीं 2 वर्सां जी आसा तुका 11वी 12वीची, तितल्या म्हणसर तरी भुरग्याचो बाबा आपल्या टॅलंट कितें, खंयच्या डायरेक्शनान तो वचूंक शकता, खंयच्या डायरेक्शनान ताजी आवड आसा, ही जर तर पालकान जाणून करून घेतली आनी ताजे फुडें जर तर तुमी शिकयतली जाल्यार तुमकां जर तर सायकोलॉजिस्टांक दाखोवन ताजी सायकोलॉजिकल टेस्ट करून ताजी एप्टिट्यूड चॅक करून खंय तरी अशें ताजें लीन आसा तें मिक्स करून तुवें एक खंयचो तरी प्रोफेशन करूंक शकता. आनी हांगा मागीर असो प्रश्न येता की जर हांव हें करपाक शकना जाल्यार हांव कांयच करपाक शकना आनी आय एम अ फेलियर. हय, आनी आय एम अ फेलियर हो दाग सहन जायनासून कितलेशेच भुरगे मागीर जीव वगडायता आनी आत्महत्येचो विचार करता की तांकां दिसता की आपणें कितें तरी व्हडलें कांड केलां, आपल्याक हातूंतल्यान वाट ना, फॅमिलीक तोंड दाखोवपाक आपली हें ना आनी समाजाक तोंड दाखोवप, त्या परस गेल्लो बरो. बरोबर. म्हणजे खूब फावटी सुइसायडाचे हे भुरग्याचेर प्रेशर इतलो येवन आत्महत्ये पर्यंत विचार भुरग्याचे करतात भुरगीं. आत्महत्येक जेन्ना जी एटेम्प्ट केल्ली जी भुरगीं आमचे कडेन केन्ना केन्ना येतात तेन्ना मागीर आमकां कावन्सिलींग करतना कळटा की एटेम्प्ट करचे पयलीं भुरग्याच्या वागणुकीन खुबश्यो अश्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसता ज्यो आवय बापायन पळोवंकूच नासता, तांच्या लक्षानूच येना. तांच्या लक्षांत न येवपा कारणां फाटल्यान एक वेळ तांचो स्वताचो पर्सनल स्ट्रेस आसूं येता न्ही, म्हणजे तांच्या ऑफिसान जावं तांच्या घरान भुरग्या कडेन वेळ मेळना ना म्हणटकीर ताका ट्युशनाक घालप. आज आतां तुवें शिक्षणाचे पयलीं 8 वरां शिक्षण, घरा कडेन येवन जेवप, मागीर हें ट्युशन, घरा कडेन येता म्हणसर 7-8 जाता, मागीर भुरगो जेवता, मागीर तो शिकपाक करता, तितल्या म्हणसर 11 जाता, मागीर तो न्हिदता, ताका न्हीद पडना दुसऱ्या दिसा टेस्ट आसता म्हणून. केन्ना केन्ना ते भुरग्याची सद्याच्या परिस्थितीन काकूटशी दिसता की बाबा करपा सारकें अशें कितें आसा. एक तर गिनीपिग्स ना जाल्यार एक अशे रेसींतले घोडे कशे भुरगे धांवता आनी मागीर परत आवय बापायकूय कितें एक मार्क मेळिल्लो भुरगो म्हळ्यार एक स्टेटस सिंबल कशें जाता की आपल्या भुरग्याक 90% मेळ्ळे म्हणजे आवय बापायकूय एक सर्टिफिकेट अशी मेळटा. आतां ह्याय मानसिकतेक कितें म्हणप हें समजूंक कठीण, कित्याक प्रत्येक आवय बापायक दिसतात न्ही शेवटी की बाबा आपल्या भुरग्यान एक्सेल करचें. न्ही एक्सेल करचें. हांव सगळ्या आवय बापायची भुरगीं जीं आसता ती प्रत्येकाक आपली भुरगीं व्हड आसता, तांणी योग्य तरेन तांच्या विश्वासान रावचें. खूब पेरंट्स म्हजे कडेन अशें येवन करता की आमी प्रेशरायज करना, पूण अजून पर्यंत म्हाका म्हज्या चल्याक किंवा चलयेक कितें आवड आसा, खंयच्या डायरेक्शनान आवड आसा तीच कळना, अशी परिस्थिती खूबदां येता. आनी थोडे भुरगे पयलींच पासून सांगता की बाबा म्हाका मॅथ्स जमना, 10वी पर्यंत मॅथ्स घेतलो मागीर सोडूंक मेळ्ळें सोडटलो. थोडे भुरगे आपल्याक बायोलॉजी आवडना, म्हणटकीर तांची ब्रेन सेटअप जर तर लॉजिकल आसा, त्या मनशाक मॅथ्स कदाचित आवडूंक शकता, आनी लॉजिकल ना जर तर जाल्यार ताका
बायोलॉजिकल सिच्युएशन आवडूंक शकता. आतां बायोलॉजिकल आवडटलो म्हणजे कोण तरी काका मामा दोतोर आशिल्लो, बायोलॉजीच्यो गजाली जाताल्यो, त्या प्रमाणे भुरगेपणांतल्यान ताका आवड निर्माण जाली. किंवा मॅथ्स कोण तरी अकावंटंट आशिल्लो, चार्टर्ड अकावंटंट घरा कडेन आशिल्लो, ताजे वटेनल्यान ते आता. आनी खुबशीं टॅलंट्स जी आसा आनी क्षमता आनी हार्ड वर्क करपाची जी एक प्रकारची वृत्ती आसता मनशाची, ती बी एक फॅमिली कडल्यानूच जाता न्ही. बरोबर. कश्टान वयर सरपी एक फॅमिली दिसता दोळ्या समोर, जाल्यार तो भुरगो कश्टानूच काम करपाचें ताका हेंय ऑटोमॅटिकली सांगनासतना ज्ञान मेळटा. आनी ताका हेंय कळटा की कश्ट करूनच सक्सेस मेळटा, शॉर्टकट मारून सक्सेस मेळना. एग्जामीचो उद्देश फक्त तूं बाबा खंय आसा, तुजें ज्ञान कितले पर्यंत आसा आनी खंयच्या सब्जेक्टान तुका ज्ञान कमी आसा ते सब्जेक्ट तूं फुडले खेपेक सारको कर. हांगा तुजें एक वर्स वतलें भुरग्याचें वचूं कांयच जायना. आणि आता दोतोर अशी प्रथा सुरू जाल्या की सामके ल्हान भुरग्यांक सुद्दां 1 2 3 4 जावं 1 2 3 4 आनी नर्सरी रायम्स इंट्रोड्यूस करता आनी मोठ्या अभिमानान पालक सांगता की आपलो भुरगो 3 वर्साचेर बरयता. त्या वेळाचेर तांकां इतलें सुद्दां लक्षान येना की 3 वर्साचेर भुरग्याक पेन्सील धरपाक सुद्दां आमी खरें म्हळ्यार दिवपा येना, कित्याक तितली मॅच्युरिटी, फिजिकल मॅच्युरिटी येना तांकां. हांगा खंय तरी शाळेचोय बी रोल तितलोच म्हत्वाचो असो म्हाका दिसता. म्हणजे ल्हानपणा पासून जो स्ट्रेस येता भुरग्यांक तो थोडोसो शाळेंतल्यानूय बी येता न्ही. आमच्या कॉन्सेप्टाक 40 वर्सां पयलीं गोंय राष्ट्रांत प्ले स्कूल म्हूण केन्ना आयकल्लें? ना. प्री प्रायमरी, प्रायमरी, केजी, किंडरगार्टन हें आसतालें. केन्ना घालताले भुरग्याक? एक 4 वर्साचो, 3.5 4 वर्साचो जालो, उलोवंक लागलो, सारको चलूंक लागलो, जेवंक खावंक लागलो, टॉयलेट ट्रेन जालो किंवा कितें जालें की मागीर ताका केजीन घालताले. अकस्मात कितें तरी वादळ आयलें आनी मागीर डबल प्रमोशनाचो कॉन्सेप्ट आयलो आनी कितें आयलें, हें सगळें ही रेस. वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन रेस. एज्युकेशन शूड फॉलो मॅच्युरिटी ऑफ द ब्रेन. एक्झॅक्टली. 5 ते 6 वर्सां मदीं पयले एक भुरगो आसूंक जाय. एग्रीड. ताजे पयलीं घालून कांय ना. स्ट्रेसाचें मूळ कारण हांगाय सुरू जाता बरोबर. की कमी वयाचेर जेन्ना आसा, मॅच्युरिटी कमी आसली म्हणटकीर तांकां स्ट्रेस सहन करपाची कॅपॅसिटी कमी जाता, चिडचिडे जाता, तांकां थोड्यो गजाली समजना, वया प्रमाणे थोड्यो गजाली समजता. अश्यो कितल्यो गजाली आशिल्ल्यो जी आमकां भुरगेपणान कळनाशिल्ल्यो, ज्यो आमच्या वडिलांक कळटाल्यो. हय. ते म्हणटाले पळय बा तूं म्हजें आयक आं. प्रौढ वयाचेर आमकां दिसतालें आमी खरें आमकां कितें तकली ना येवजुपाक. 4 पावसाळे चड पळयल्ले आसता तांणी म्हणटा तांचें एक्सपिरियन्शियल लर्निंग तें चड आसता. एक असायनमेंट दीत जाल्यार आमच्या काळाचेर सेंट्रल लायब्ररीन वचून किंवा कोणा मनशा कडेन वचून हें मिशीन कशें चलता हाजेर म्हायती आमी गोळा करताले, 4 कडेन भोंवून त्रास काडून आनी मागीर हातांनी बरयताले. आज इंटरनेटाचेर तूं गुगल करता, ताजें सगळें इन्फॉर्मेशन काडटा, तें कट पेस्ट करता, तुजें तयार करता आनी तूं रट सगळ्यो तुज्यो असायनमेंट्स करता. हातून शिक्षण खंयचें आयलें? सो लर्निंग हॅज टू कम आउट एज नॉलेज. लर्निंग हॅज बीन रिस्ट्रिक्टेड टू मेमरी टेस्टिंग. बरोबर. सामकें मेमरी टेस्टिंग. देर इज अ कोरिलेशन टू दॅट. लास्ट मिनीट कांयच दवरिनासतना दीस दिल्यार ते डेली शिक्षण. 10वेच्या भुरग्यान डेली शिक्षण करूंकूच जाय. 12वेच्या भुरग्यान डेली शिक्षण करूंकूच जाय. हे हार्डवर्क केले बगर तो मनशाचो तो स्ट्रेस येवचो ना. खंयच्याय भुरग्याक एग्जामीच्या रुमान वच्चे पयलीं पेपर हातान पडचो पळय नर्वसनेस हे कोणाकूय फील जाता. पूण नर्वसनेस इतपत जावंक जायना की तो मनीस सामको घामाघूम जावन ताका सतवितर जावन कितें करता तें कळचें न्ही आनी मागीर ताणें ब्लँक दवरचें. एप्रोप्रिएट गायडन्स इन द हावस, एप्रोप्रिएट एक्सपेक्टेशन्स फ्रॉम पेरंट. हे अपेक्षा पालकांच्यो ज्यो आसा ते आपल्या भुरग्याक पळोवन करच्यो, भुरग्याची क्षमता पळोवन करची, भुरग्याची आवड पळोवन करची. समजून घेवप हे सगळ्यांत महत्वाचें. ते एक बॉटम लायन अशें आमी म्हणपाक शकता. आनी कोंकणीन म्हण आसा न्ही, हातरून पळोवन पांय पसरोवपाचें. आपल्या भुरग्याची क्षमता कशी आसा ती पळोवन दुसऱ्यांचे शेजाराली क्षमता कितें आसा ताजेर तुजो भुरगो करचो ना, ताका मॅचिंग करनाकात. खंयचेच भुरगे युजलेस अशें नासता, खंय तर ताजो यूज आसताच. आमच्या ह्या टॉकान आज जे पालक आसात ते जागे जायत अशी आमी आस्त दवरया. आनी दोतोर तुमी हांगा आयले आनी आमची जी चर्चा रंगली ताका लागून देव बरें करूं. तुमकां थँक्यू.